आनी हेजे असलो मनीस आनी एक आसलो पयलो आमगे सीएम तो विल्फ्रेड डिसोजा तेका जायत पेपराचे आसता तो हिंग हेल्प करतालो थिंग हेल्प करतालो शेतकारांक हेल्प करताले ते भाशेन म्हाका दिसता हो एक देवान आमकां एक नामूड कसो धाडा वेन्झी वेगस आनी तेका आमगे सदां तेका सपोर्ट आसतलो सदां हेल्प आसतले तेजे कित्याक तो आमकां गरजे पावल म्हणून इतलें करून हांव शेतकारान हांव ताका हांव देव बरें कर म्हणून आनी माय म्हणटाली पाय जे तुवें गोंयांत इतलें केलें इतलें सांबाळलें आनी तुका परतें कितें मेळ्ळें आनी तो म्हणटालो तुका लिहिलें आपूण मेळ्ळो तसो तुमकां म्हणटलें आपूण कितें केलां तें आयज इतल्या वर्सांचे मागीर सगलो लोक हिंगा हाजीर आसा तेजें नांव सगळ्याक वाचता आनी हांव चिंता केन्ना केन्ना म्हजी माय आसूंक जाय आशिल्ली पळोवंक देवान तिका दिली आयज काल आमी आतां आमच्या गोंयांत कितें जालां तें सगल्यांनी पळयलां पायचे भाशेन एक आमी पायचे भाशेन जावंक जाय भायर सरूंक जाय आनी आमच्या गोंयांक एकठांय धरून तेका सांबाळूंक जाय आनी आमी आतां ह्यो उतरां सांगून 2 उतरां सांगून वयता आनी 4 आतां असो सांगूंक वयता कोंकणी कला केंद्राक मेर्सी सगल्या वर्सां पायचो उगडास करता थँक्यू व्हेरी मच आनी हेजे असलो मनीस आनी एक आसलो पयलो आमगे सीएम तो विल्फ्रेड डिसोजा तेका जायत पेपराचे आसता तो हिंग हेल्प करतालो थिंग हेल्प करतालो शेतकारांक हेल्प करताले ते भाशेन म्हाका दिसता हो एक देवान आमकां एक नामूड कसो धाडा वेन्झी वेगस आनी तेका आमगे सदां तेका सपोर्ट आसतलो सदां हेल्प आसतले तेजे कित्याक तो आमकां गरजे पावल म्हणून इतलें करून हांव शेतकारान हांव ताका हांव देव बरें कर म्हणून मंडे